देव बरो दीस तुमकां सुमेस्तांक पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र वै पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार रचलेलो आम्हा सर्वांकी मनशा कुळाक रचलेलो देव पवित्र जावन आसा आनी पवित्र देवान मनशाक रचलो आनी मनशाकी पवित्र ताणें सांबाळूंक ताच्या आत्म्याक दिवन तो पवित्र जालो पूण देवाच्या उतराच्या विरोध तो गेल्ले वरवीं थंयसर ताचें पवित्रपण ताणें होगडायलें आनी पाताक ताचे भितर आयलें मरण ताच्या भितर आयलें पातकाचो सांबाळ मरण आनी पातकी सेंबाक सस्नसो उजोसो थंयसर क्यास्त ताका मेळ्ळी पूण जेसू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आपोवणें दिता जेसू क्रिस्त आयलो आम्हा सर्वांच्या सोडवणे पासत पूण जेसू आज आमकां ओपारीन उलयता आनी तो म्हणटा थंयसर उजव्याक आनी दाव्याक कोण रावतात बकऱ्यांक उजव्याक बोकड्यांक थंयसर दाव्याक तो घालतलो म्हणून नीज जावन मनशा पुताक जर तर तूं तुज्या काळजांत जागो दिनाय पयलें तुज्या देवाचो तूं मोग करन एकामेकाचो तूं मोग करिना जाल्यार खंडीत तुका थंयसर पवित्र देवा मुखार रावोंक जायना जर तर जेसू क्रिस्ताक तूं जाणा जायनाय जेसू क्रिस्ताचो सॅक्रिफीस तूं जाणा जायनाय जेसू क्रिस्ताक तूं नेसानाय जाल्यार खंडीत तुका सस्नीक जिवीत ना म्हणून आमकां दाखोवंक जेसू क्रिस्त म्हणटा ल्हानांतल्या ल्हानाक तुवें कितें केलें तें म्हाकाच तुवें केलें आज आमी भायल्या दिश्टीन मात्र पळयता भाव भयणीनो दान धर्म करचें कितें सकट आसा तें सगळें केल्यार हांव सर्गाक वचून पावता म्हणून आमी चिंता पूण जेसू म्हणटा जर तर जेसू क्रिस्ता थंय रावून जेसू क्रिस्ताक न्हेसून जर तर आत्म्याचें मरण तुजें थावन काडिल्लें तें जाणा जावन जेसू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरून तूं जर तर बरें काम करिना जाल्यार तूं कित्याक प्रयोजन ना म्हणून जेसू क्रिस्त सांगता कित्याक बकऱ्यांकय व्हरून घालतले थंयसर देवसराक आनी देवसराच्या दुतांक तो एमकोण तयार केलो नासता तसलो तो उजो तांकां तयार केलो न्हय की देवाच्या भुरग्यांनी ते ओगडायलें पूण जेसू क्रिस्त मध्यस्थ जावन जेसू क्रिस्त आमच्या बदलाक ह्या संवसारी आयलो देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या त्या एकल्याच पुताक दिलें जर तर पुताक धाडनी जेसू क्रिस्ताक ताचें मरण पुनर्जीवनपण जावनी जर तर कोणीय जर तर ताका वळखना जाल्यार खंडीत ताका ह्या संवसारांत कितेंय बरें करूंक जायना बगर केवल त्या बियान सासणाच्या उज्याक वसो नजो म्हणल्यार बियान जर तर करीत पूण जेसू क्रिस्ताक जर तर तूं नेस्ताय जाल्यार खंयच्याय बियान तूं करिनाय बगर मोगान तुका करूंक जाता आज जेसू क्रिस्त आपोवणें दिता ल्हानांतल्या ल्हानाक तुवें कितें केलें तें म्हाकाच केलें पयलें जेसूक तूं जाणा जा जर तर तूं जेसूक जाणा जाताय जाल्यार जेसूचो मोग तूं जाणा जाता जाल्यार खंडीत ल्हानांतलो ल्हान जावं पुरो तूं जेसूक लागीं हाडिचें म्हणून तूं बऱ्या कामांत ताका जेसू लागीं दवरताय न्हय की तुज्या कुशीक बगर थंयसर म्हजे भितर जेसू जियेना म्हजे भितर हांव जियेना बगर म्हजे भितर थंयसर जेसू जियेता कित्याक हांव कुर्सार मेला कुर्सार म्हजें मरण जालां म्हणून म्हाका त्या सतांत जियोंक साध्य जाता आनी त्या सतांत जियोंक आम्हा सर्वांक आपोवणें दिलां आनी जेसू परत म्हणटा हांव पवित्र तशें तुमी पवित्र जाया आमेन